जमिनीच्या घोटाळ्यांच्या केसीक कुपत दवरिल्ल्या अधिकाऱ्यांचेर सरकार कितें कारवाय करतले ते आदी सांगचें, हळडोणेचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस फेरेरा म्हणटा। विधानसभा अधिवेशना वेळार ड्युटी करतल्या पुलिसां कडेन आडनदर चल्ल्या, तांच्यो मुळाव्यो गरजो पूर्ण करच्यो अशेंय ताणें सरकारा कडेन मागलां। हळडोणेचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस फेरेरा आनी सांताक्रूजचो आमदार रुडाल्फ फेर्नांडीसान डीजीपीचे पणजेचे कचेरेत वचून तांची भेट घेतली। विधानसभा अधिवेशना वेळार ड्युटी करपी पुलिसांक कांय गैरसोयी सोंसच्यो पडटात, ते विशींचें निवेदन तांणी डीजीपीक भेटयलें। कायदो आनी वेवस्थे संबंदीतले कांय म्हत्वाचे विशय तांणी डीजीपी मनात मांडले। त्या उपरांत तांणी मिडियाक ते विशींची माहिती दिली। म्हाका जाय तें आधार बायोमेट्रिक आयडेंटिफिकेशन शूड बी देयर। यू विल एक्झॅक्टली नो हू इज डुईंग दिस कायंड ऑफ फ्रॉड्स। एंड लेट मी से वन थिंग, थर्ड पार्टी कितें जाता, कोण घेवपा येता न्ही तो फोंडा पडटा, थर्ड पार्टी तो पयशे फारीक करता, जेन्युइनली पयशे फारीक करता आनी तो फोंडा पडटा। कोण मास्टर मायंड आहा तो स्वता लिपोवन रावता, दुसऱ्या फुडें काडटा। वी मस्ट गेट टू द रूट ऑफ दिस एंड टेक स्ट्रिक्ट एक्शन। I want to ask a question, a simple question. What was being done only now that the issue is being raked up and the press is taking it up very forcefully? हे सगळे केसीस येयले, इतली वर्सां थोडे हांवें वाचले पासून अठरा म्हयन्यान रजिस्टर जालना केस। वॉट कायंड ऑफ एक्शन यू आर टेकिंग अगेन्स्ट दोज ऑफिसर्स हू हॅव नॉट रजिस्टर्ड द केस and allow things to go on under your nose like this? Are you giving protection to people or are you part of this racket? So this is what I feel, that we must get to the root of it. Whoever it is, however high or low, must be brought in the net and be charged and prosecuted and taken to task. Because कायद्यानी to succession deed एक notification करून जाते. This fellow is claiming he is the heir. Anybody has objection filed within 30 days. आज तू बेश्टो ऑफिसान सक्सेशन डीड करता, उमको मेलो आनी हे भुरगीं म्हणटात कोण खबर आहा. And this, bypassing this has been one of the major reasons, according to me, where you are creating a document, a false document of heirship, and passing off properties, selling of properties, when the real owner is not even aware behind his back is being sold. So this is one of the things. Another thing is authentication of who is come. ठीक आहे, येतात ते आधार कार्ड पासून दिल जाल्यार, you know, the sometimes today these Aadhaar cards, you can't locate those people. So but if the biometrics is taken, then automatically you will know whether this is the true Aadhaar card or not a true Aadhaar card. So these kind of things, and you don't find those people afterwards. और इतले बेगीचे सोयरत आहे का तुम्ही जाणा एक परिकरण त्यांना जेन्ना तो गेम आलो तेन्ना बऱ्यांत बरो एक कायदो हाडलेलो की पावर ऑफ एटर्नी विदीन फॅमिली दिवंक जाता। आवटसायड तो पावर ऑफ एटर्नी दितलो जाल्यार तुवें स्टॅम्प ड्युटी टोटल प्रॉपर्टीची फारीक करची पडटा। हो एक बरो कायदो तेणें हाडला। आतां तो पासून बायपास करपाक ते आपलो चेडो जावं चेडूं जाता वॉल्स जाता आनी ते बेगीचेर प्रॉपर्टी विकता। असले केसी खूब जालेल्या गव्हर्मेंटान हे जाता तितले बेगी तेचो सेल बसोवचो, डिपार्टमेंट बसोवचे, कोणी बसो असले केसी पास जावंक जाय। आनी म्हाज्या फुड्यान एक फावटी केस येयलेली, जो भाव येयलेले अंजूमचे, तेजे प्रॉपर्टी आसली 10,000, तेजे प्रॉपर्टीन कंपाउंड बांदून घर घातलें। ताका सांगलें तूं कंप्लेन दी, तुका आमी हेल्प करता। तो कंप्लेन पासून दिवपाक भितालो, कित्याक तेतून म्हणटालो तो माफिया इनवॉल्व आहा। गव्हर्मेंट अशें करून कितले जावन अशे आमचे गोंयकार अशे फुगार जावन रावल्याक कोणाक खबर। हे आमी पुलिसी तेंच्या फुड्यान वचोन कंप्लेनी घेवन तेंच्यो ह्यो केसी फुडें व्हरोंक। हे कशे भाशेन गोंयान हो आमचो नीड ऑफ द आवर जाल्लो आहा आनी चडशे लोक आमचे भायर आहा, पुर्तुगाल आहा, लंडनाक आहा, तेंकां आमी सेफगार्ड करूंक जाय। सांताक्रूज मतदारसंघात कायदो आनी सुवेवस्था हाता भायर गेल्या, ताचेर कंट्रोल दवरात। मतदारसंघात कांय सीसीटीव्ही सुवातो आसात, थंय सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवचे अशेंय डीजीपीक सांगिल्ल्याचें रुडाल्फान सांगलें। आयकयात। लॉ एंड ऑर्डर मातशें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आवट ऑफ हँड गेलेली आहा, ताका ते आमी सगळें एक्सप्लेन केलां आनी ह्याची म्हणलां आनी इन्शुरन्स दिला आमकां, आपूण सगळी जाग्यार घालता। ते आमकां सगळे जंक्शनाचे मेन जंक्शन पळय आमचें आहा, कित्याक थंय कॅमेराची आमकां गरज आहा। तांकां आमी डिटेल दिलेले आहा, खंयचे बरें जाय पळय ते सेन्सिटीव एरिया खंयूय आहा, चडशे मार्केट एरिया जावं आमचे सिनियर सिटीजन आसता तांकां अशें कोणाक त्रास जावंक ना, म्हणून आमी सगळ्याक कॅमेरा बसोवपाक आमी रिक्वेस्ट केला। गोवा 365 खातीर अमर चवरिया।